देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. मोगाच्या इश्टानो, आयचे शुभवर्तमान वाचताना समजूंक मातशें कठीण म्हूण आमकां भोगता. जेजू, खोराजीन, बेतसायदा आनी कापर्नाव म्हणल्या ह्या तीन गांवांचेर शिरापता. जाणकारां प्रमाणे आयजूय हे तीन गांव सुकून बावन गेल्यात. थंयसर कसलोच जीव दिसना. हें पळयताना घडये एक चिंतप आमच्या मनांत उदेता. देव आपणाचें उतर आयकनासलेल्या लोकांचेर शिराप धाडटा, तांचेर ख्यास्त पातळयता. देवान आपले मोगाळ रुपणे तांकां दाखोवंक जाय आनी तांकां भोगसूंक जाय आसलें न्हय. एक गजाल आमी उगडास दवरूंक जाय. पवित्र पुस्तकांत जें कितें बरयलें तें मनशांनी देवाच्या मना प्रमाणे नियाळून बरयलां. सुरविल्ले क्रिस्तांवांक सुदेवाचें बेविश्वासीपण पळवन अजाप दिसतालें, कारण सोम्यान केल्लीं ओसोरयां आनी अजापां तांणी पळवन लेगीत ताका मानून घेवंक ना. जेजूच्या उतरांनी मातेव हेंच सोद आमचे मुखार दवरता. आमचो देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता. आमचें उणेपण जाणा आसून सोयत तो आमकां आपणायता. सुम्याची उतरां चीत दिवन आमी आयकुया. आमी ताच्या उतरां प्रमाणे आमचें जिवीत जिवुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवन म्हाका तुजी कृपा दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक आमकां तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, बरवाशान राव.